झाला आता आमच्या घरा शिवपाचे आहा माझे तर सुट्टांचे आहा ते शिवंक जाय लाकूड आसा ती घरान घालूंक जाय परत मिरसांग कितें बाजार आमकां पावसाचो पुरमेत करूंक जाय तो करपाक मेळना भुरग्यांचे तर फाल्यां स्कुलां स्टार्ट जातली तांकां सगळें हाडपाक जाय आमकां बुकां हे ते सुद्दां करूंक मेळना सरकाराक आमचेर कितें पडलेलेच ना हांगासर आमी आतां म्हयनो जालो हांगासर वयर वताक बसता जाल्यार कोणूच आमकां विचारना आता सगळी पावसाची तयारी आसा लाकूड बडी आसा कितें भायर आसलेले आमकां घरान कालच्यान पावसान स्टार्ट केला जाल्यार सगळे आमचे काल भिजोवन गेले घरा कडेन हांगा येवन बसचें पडटा आमकां बरें बरें टायमूच दिवपाक मेळना आतां सुकोवपाचें सगळें तशेंच आसा मिरसांगेचें सुकोवपाचें कांय सुकोवपाक मेळना कित्याक हांगा येवन बसचें पडटा आमकां आता कशें कितें फुडें आतां पळोवपाचें हें केन्ना आमचें सरकार केन्ना आमचें लक्ष दिता पळोवपाक जाय न्हू आतां भुरग्यांची इस्कॉलाची तयारी करपाची आसा तांकां टायम दिवपाक मेळना तेंचें सगळें करपाचें आसा आतां तेंवूय बी करपाक मेळना ताका सुद्दां हांव सांडून हांगासर येता पोटाक सुद्दां ताका मारून हांगासर येता हांव सारकी खावंक घेवंक सुद्दां ताका हांव सारकी हें दिवंक पावना हांव हे लोकां वांगडा हांगासर बसता फक्त आमचो गांव एक आमकां हे लुदाव आमकां हांगासर गांवांत नाका म्हूण हांगासर येवन बसता कशें तरी भुरग्यांनी कितें तरी करी म्हटल्यार आतां हे आमकां हाडून लायला सरकारान आनी हांगा बसयलें